रातीको तो आसोना आनी तेका रातीकोडे सांगलो आमी की रातीको जाल्यार रातीको आमी सगळे येवपा रेडी आहाय म्हणून. पूण तेणें आज सकाळीं दिलो आमी सगळ्यांकूय कळीत केलें आनी आज जेन्ना आमी भितर वचोन तेका एक्सप्लेन केलें की कित्याक गरज आहा. आज सरकाराक सांगपा गरज आहा की हें बील हाट घेवपाक म्हणजे सरकारान घालपा जाय हाट घेवपाक आनी सरकारान घातो जाल्यार मार्चा 6 तारीख जातरी घालून फायदो ना कित्याक तेन्ना विरेशा कितें जाता तें खबर ना. सो तेका लागून अर्जंट तेणें आतां सरकाराक सांगचें की असेंब्ली सेशन घेवचें म्हूण एक अर्जंट एमर्जन्सी असेंब्ली सेशन घेवचें म्हूण आनी तितून सरकारान घालून तें बील हाट घेवचें. सो हें आमी तेका उलयलें तेणें आयकिलें आमचें उतर आयकिलें तेणें तेकाय खबर आहा कितें जाता तें आनी तेणें कन्सर्न सांगिल्ल्या की वय मनशा लायफ इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. ही हॅज सेड दॅट लायफ इज व्हेरी इम्पॉर्टंट वीच मिन्स ही एक्नॉलेजीस की मनीस मरोंक शकना आनी जावपा जायना हें. अ पर्सन कॅनॉट डाय दॅट टू फॉर गोवाज इश्यूज अशें करून. सो इट इज नाव द ऑनरेबल गव्हर्नर्स डिसिजन टू टेल द गव्हर्मेंट एंड टू टेक अप एन अर्जंट असेंब्ली सेशन. पूण जे भाशेन एलओपीन सांगिलां जाय तें चलता आनी जाय ते क्वेश्चन आन्सर जाताय. पूण गोंयच्या लोकांक आमी सगळ्यांक अपील कोताय की लेट अस बी टुगेदर ऑन दीस इश्यू. कितें डिफरन्सीस जावं कितें जावं आतां जाय ते जाणां आमकां मेसेज येताय की आमकां भितर घातले आमचे केस घातले आमगे काम करपा नाय कॉन्स्टिट्युएन्सींतले उलय ते 10 म्हयने रातसून जायत मेसेज येवपा लागले की ते दीस कोण गेल्ले रस्तो आडायल्लो आम फॉल्स हें घातले म्हूण कितें बंगलो होळ म्हूण थिंगा आनी गेलो आम बंगलो कोणा गेलो होळ ना आम कांय केलें ना. पूण आमी गोंयची जमीन राखपा आमी थिंग पावल्ले आनी गोंयची जमीन राखपा जर तर आमी थिंग एजिटेशन घेवन थिंग जरी तर आमी पावले आनी आमकां जरी तरी फोन येता हिंगा थिंगासून की भितर घातले आनी हें कोतलें म्हूण जाल्यार भितर घाले आनी सगलो गोंयचो लोक वॉलंटरी येतलो भितर येवपाक. तुमगे जेल देखून पावपा ना की आमकां समज धमकी दीन की आमगे काम करपा नाय आनी हें करपा नाय. कामां आनी करपा गरज ना. गोंयची जरी तरी जमीन पयलीं सद्या साल्वा करपा जाय जाल्यार काम मागीर तुगे ती धांबोर घालपाचें आनी ट्यूबलायट घालपाची ही जी काम आहाय ती पयलीं सगल्यांगेली बंद देखून केल्या जाताय तुमी. पूण इम्पॉर्टंट इज हें कन्वर्जन जें शेतां आनी हें सगळें आहा तें घोट दवरपाक गरजेचें. आनी म्हाका सद्या गोवा इज वॉचिंग. Goa is not going to keep quiet and people of Goa are going to come out in large numbers. If you all take any step against anyone, if you all try to bulldoze and put your power with the machinery आमचेर घालपा आनी आमकां पोसोवपा आनी आमकां समज थ्रेट करपाक which complaints आनी पुलीस कंप्लेन जाल्यार आय थिंक आम तरी संवय आहा ती तुमगे घेवपाक. But I think people of Goa are not going to keep quiet. People of Goa are going to react and people of Goa are not going to leave the earl this time. What assurance the governor is giving? See, just before that, I'd just like to add that what you saw was truly a movement where a legislator fought for his villagers. Now, what you can see is there'll be a lot of twists and turns, a lot of allegations, a lot of this is the speciality about this Bharatiya Jumla Party. As Jumla anda जायत करू शकतले. थिंगा फायल नाच जालें आनी कितें जालें तें पयलीं कांय तेंगे भायर सरोना. आज सगळें जायत जातलें. बेन्झीन एश केलें, युरीन तेश केलें, क्रुजान एश केलें, आनी कोणान एश केलें, विजयान एश केलें, एल्टनान तेश केलें, कालुसान तेश केलें, विरेशान एश केलें, मनोजान एश केलें. ऑल दीस थिंग्स वाल्मिकी विल बी दीस दॅट. सो बट वी आर टुडे टुगेदर इन वन इंट्रस्ट basically, and I request all the other people as well, all the other activists, NGOs, press reporters also, and social activists, that we should basically make sure that pressurize this government to make sure that this section is scrapped.